पेडणेच्या बायलांनी आपल्यांतली कला आणि हुशारकाय परतून एकदा दाखवून दिल्या असे उद्गार आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी काढले. धारगळ हांगा कोजागिरी MCLF कोऑपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटी आणि गोंय सरकारच्या कला आणि संस्कृती खात्या वतीन आयोजीत केल्या गोंयच्या लोकनाच सर्तीचेर उक्तावण सुवाळ्यान ते उलयताले. बायलांनी समाजात स्वयंभू आणि आत्मनिर्भर जावपाक जाय ह्या गजालीचेर भर दिवन त्यांनी बायलांच्या पंगडांना सदांच सहकार्य करपाचं आश्वासन दिले. काम करीत जाल्यार समाजात एक वेगळी चळवळ घडोवपाक शकता. आणि आयज ह्यो वस्तुऱ्योच आयोजक आसा आनी तातूंत सर्तक म्हणून जे वांटेकार जातात त्यो बी सगळ्यो वस्तुऱ्यो आसा. हांगा सर्तक सुद्दां वाविल्ले आसा. तांचे खातीर नेटान ताळयो मारून तांकां आमी येवपाक दिल्या. आनी ह्या सुंदर सुवाळ्याक सगळ्या वस्तुऱ्यांक सदांच मुखार काडपी, खंयच्याच गजाली केन्नाच ना म्हणपी आनी खास करून बायलेन सशक्त जावपाक जाय अशें ताचें सपन आसा ते म्हळ्यारूच आमचे मुखेल सोयरे भोमानंदी प्रवीण आर्लेकर सर. तांच्या खातीर ताळयो जावन सदांच तांचो विचार असो आसा की बायल जर सशक्त जातली जाल्यार हो समाज सशक्त जातलो आनी सदांच बायलांक तांचें फुडारपण करपा खातीर मदत करपी आमचे भोमानंदी आमदार सर तुका काळजांतल्यान आमी ह्या टायमार येवकार दिता. आर्ट एंड कल्चर हेंच्यांनी आयज आमचो CLF कोजागिरी MCLF कॉर्पोरेशन मल्टीपर्पज सोसायटी तांकां आयज बरें बरो प्रोग्राम हांगासर तांकां उपस्थित करपाक आयज दिल्लो आसा, जो गव्हर्मेंटा तर्फे आयज हांगासर जाल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी आयज सांगलेलें आसा की फर्स्ट टायम पेडणे हांगासर तांकां हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक मेळ्ळो. ताका लागून आयज सगळे जाण हांगासर जमलेले आसा. आयज हांव सदांच जो महिला मंडळ आसा तांकां सदांच सपोर्टिंगाक फुडें आसता. सो आयज तेंच्यांनी उलोवन दाखयल्लें आसा जे आयज महिला म्हाका दिसता तुमची पेडण्याची खूब फुडें आसा आनी अशीच ती फुडें वयची. आनी खंय सपोर्ट जाय जाल्यार म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसता आनी हेज्याय फुडें आसतलोय बी. तशेंच आयज खूब उमेद दिसली. तेंच्यांनी खुबश्या गांवांनी ट्रॅव्हल केलें. जो आयज आमचो पेडण्या म्हणटा ती कलाकारांची खाण, ही खऱ्यांनीच कलाकारांची खाणूय दिसता, जे आयज आमची कला हांगा सादर करपाची आसा, जे आयज आमचे पेडणेकार सगळीं जाण महिला. आनी खूब उमेद दिसता जे आयज महिलांक खूब आमच्या जे मनशाच्या भितर एक भंय आसता तो आयज भंय भायर गेल्लो आसा तेंचो आनी ती फुडें सरलेली आसा. तशीच तेंच्यांनी फुडें सरून जे आयज आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट आयज दिता. आनी खूब बरें दिसता जेन्ना महिला खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबी रावन आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट दिता. आनी खऱ्यांनीच सपोर्ट दिवपाची आतां गरज आसा. तुमकां खबर आहा ही म्हारगाय आतां खंय पावलेली आसा. ताका लागून ह्या म्हारगायेक लागून जी महिला आयज आपले स्टेप घेतलेले आहा खऱ्यांनीच बरें घेतलेले आहा स्टेप. तेंच्यांनी अशीच फुडें सरून जे आपल्या पांयाचेर कशी उबी रावन तेंच्यांनी आपले स्वताचें घर कशें चूल कशी चलोवची हे तेंचो विचार खूब बरो आसा. अशीच तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें सरची. आनी ज्या गव्हर्मेंटाच्यो तुमकां चडशे स्किमी मेळटा ह्यो स्किमी तुमी घेवन तुमचो फुडें बरो जावचो तो विचार करून तुमी फुडें सरची. आनी जे आयज तेंच्यांनी सांगलेलें आसा तुमकां ऑफिस